नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर। रानां आमची काबार जाली, जनावरां गांवांत पावली। 8-10 दीस पयले परवरी आमी एक हरण पळयलें आनी काल पयर आमच्या वेरें गांवांत मेन रस्त्याक जो रस्तो कानोळे वयता म्हणजे जो मंटप आसा, त्या मंटपा समोर एक मोठो आमकां मेरू पळोवपाक गावलें। ते आबाळ इतके भरकटले अवस्थेन आसा, तुमी पळयतले व्हिडिओन तुमकां दाखयता हांव। ते व्हिडिओन पळयल्या उपरांत पळयली तेजी परिस्थिती कितें जाल्या ती, तेका दिसलें आपूण खंयचे तरी बाबा हितून पावले काय म्हणून। कित्याक तेंचें आयुश्य जे रानानूच गेल्लें आसा पळय, ते आतां थोड्या दिसांनी तांकां रानां पळोवपाक गावचें ना आनी हेका लागून ही जनावरां आतां गांवांत घुसपाक लागलेलीं आसा। हितून नवल कांय ना। जे आमच्या गोंयांत राक्षसी वृत्तीचे जे राजकारणी आसा, जे तांकां कांयच अजिबात पडलेलें ना, जो गोंयचो विध्वंस करपाक फुडें सरलेले आसा, तांकां लागून आयज आमचे रानां दोंगर हे काबार जाल्ले आसा। आमचो टीसीपी मंत्री आसा विश्वजीत राणे, तेजी बायल ज्या महामंडळाचे अध्यक्ष आसा वन, ते दोगांयकूय हे अजिबात पडलेले ना। रानां कशी काबार जावची, नेवे नेवे प्रोजेक्ट कशे गांवांत येवचे आनी जनावरां कशी गांवांत येवची, हो तेंचो एक एजेंडा आसा। अरे बाबा विश्वजीत राणे, तुज्या वाळपयेन कितकी रानां उरल्या ती आमकां खबर ना आनी कितकी तुवें काबार केल्या ती। पण आमचो वेरें गांव, परवरी गांव, जो सुकूर, साल्वादोर दो मुंद म्हूण, पिलेन गांव ह्या वाठाराचेर विविध तरेची जनावरां रावतालीं, ते दोंगर आयज तुवें परमिशनां दिवन काबार केल्ले आसा। तेका लागून ही जनावरां आतां आवडी गांवांत भोंवपाक लागली आसा आनी तांकां मनशांक पळयल्या उपरांत एक भयभीत जाता ती। कारण कित्याक तांकां दिसता मनीस म्हणजे आपली खंय तरी शिकार करतले म्हणून। तेका लागून ही जनावरां आतां सैर भयर धांवपाक लागली आसा, परवरी हायवेर म्हण, आमच्या वेऱ्या गांवांत म्हण। येदा कदाचित फाल्यां समज ही जनावरां बिबटे वाघ म्हण, एलिफंट म्हण, कोल्ले म्हण जे उरले जाल्यार आमच्या रानांनी, फाल्यां ते प्रत्येकाच्या घरांत घुसतले। हेका जबाबदार म्हळ्यार फक्त सरकार आसा। कित्याक सरकारान जो एजेंडा घेतलेलो आसा पळय, आमच्या डेव्हलपमेंटाच्या नांवान जे विविध प्रकल्पांक परमिशनां दिवप आनी सर्वसामान्यांक काबार केले तेंच्यांनी, लायटीक, उदक, रस्त्याक आनी गार्बेजीक, तशेंच आतां हे गांवांत रानांत जी जनावरां आसा पळय न्हू, तांकां सुद्दां काबार करपाचो हेंचो एक एजेंडा आसा। परत सुद्दां गोंयकारांनो जागे जायात, प्रत्येक जाण भायर सरात। तुमच्या गांवांत जे समज दोंगर बिंगर उरल्या, रानां बिनां उरल्या जाल्यार हे प्रकल्प येवपाक दिवं नाका, विरोध करा। राजकारणाचेर विश्वास दवरूं नाका। हे राजकारण फक्त आपल्या स्वताच्या फॅमिलीचो फायदो कसो जातलो पळय तेचो एजेंडा चल्लेलो आसा। येणाऱ्या काळांत जी पिढी आसा ती सुद्दां बरबाद जातली, तशी गांवांत जी बाबा जनावरां आसा ती सुद्दां बरबाद जातली आनी एके तर्फी आमचो गोंयचो विनाश जावपाक टायम लागचो ना। जागे जायात, गोंयकार म्हणून जागे जायात। देव बरें करूं।